PMOचे कडली आमची मिटींग आहा. आमचे PMOचे सेक्युरिटी इन्चार्ज म्हणून तो नाव पिड्यार करता, खंय तरी आमचे प्रधानमंत्रीचे नाव पिड्यार करता कसो म्हाका दिसता. ते पंतप्रधानांचो सेक्युरिटी इन्चार्ज आशिल्ल्याचो आव हाडून श्रीरंग नावाच्या एका मनशान गोंयच्या टॅक्सीकारांक तशेंच जायत्या हॉटेलांक लुटले. आलिशान हॉटेलांनी रावप, टॅक्सी बूक करून वरांच्या वरां आपल्याक मॅनेजमेंटाच्या बसकेची तयारी करपा जाय सांगून हांगा थंय भोंवप. मात हातूंतल्या कोणाकूच ताणें पयशे दिले ना देखून लोकां मदीं बोवाळ सुरू जालो. सुमार 10-12 टॅक्सीकारांक ह्या मनशान लुटला आनी ह्याच संबंधान कलंगूट, पणजे तशेंच मडगांव पुलीस स्टेशनात ताच्या विशीं कागाळ नोंद जाल्या. ताचो भेस पळोवन लोकांक ताचेर विश्वास जालो, मात ताणें सगळ्यांक गंडायलें देखून हाचेर बेगीन कारवाय करची म्हण लोकांनी मागणी केला. पंतप्रधानाच्या नावाचो असो वापर करून लोकांक लुटता हाचेर ताबडतोब कारवाय जावंक जाय देखून सगळ्या टॅक्सीकारांनी कलंगूटचे PI परेश नायक हांची भेट घेवन ह्या मनशाचो बेगीन सोद घेवचो अशी मागणी केल्या. कित्याक सांग साहेब, हितून मेन कितें आसा, PMO म्हणटकूर सेंटर PMचे नाव पिड्यार जाता हितून. खंय तरी PMOचो सिक्युरिटी म्हणटा ते तुमी मातशें नेसेसरी एक्शन घेवपाक जाय. ऑलरेडी उलयना म्हणजे मातशें प्लीज ताका सोदपाचें चालू मातशें हें करात. इन्फॉर्मेशन करता पण पुलीस म्हणून सांगता तेंचे कडल्यान पयशे बी घेता. पूण तो मॅरियट्सांतल्यान, पणजे मॅरियट्सांतल्यान काल ती एप्लिकेशन येयली आमकां. पूण मॅरियट्स तो लॉगीन बसलेलो मॅरियट्साचेर, थंयसरल्यान बूक केली तेणें टॅक्सी आनी हांगासर येयलो, हांगा भोंवलो आनी मागीर सालिगांव गेलो. खंय सालिगांवच्यान ना जालो. सो आमची चालू आहे सध्या हो सर गोंयानूच आसा तर ते खबर ना. ते आमची ताका सोदपाची हें चालू आहा. चलो तो PMO ऑफिसर तो कितें म्हणटा तो म्हाका खबर ना. पूण एज पर कंप्लेंट ऑफ पुलीस म्हूण सांगता. गेस्ट एक आमच्या हॉटेलान रावतालो. हॉटेलान भायर सरलो आनी म्हणलेलो आपल्याक फुडली एक गाडी जाय. सो बरें म्हटलें, उलोवप जालें सगळें आनी गेलो ताका घेवन गेलो. म्हाका म्हणलेलो मडगांव रेल्वे स्टेशनार व्हर. पयलीं म्हणलेलो आपल्याक फायली दिवंक जाय. तो फायली दिता आनी येता म्हणलो. तो फायली दिलो, गेलो भितर घेवन बॅग घालें देशीन, एक धाकटें घाल्लें, दिलो आनी येयलो 10 मिनटांनी. मागीर म्हणलेलो आपल्याक एक कावला सीम हो रेगिसान थंयसर आपलो म्हणपा लागलो एक लंच आहा म्हणपा लागलो. थंय म्हणलेलो एक PMOचे कडली आमची मिटींग आहा. तें जालें काय म्हणलो तुका आपूण मागीर फोन मारता, मागीर आपल्या हॉटेलान ड्रॉप कर. सो तें जायना फुडें बरें म्हटलें रावता. तेका हांव 7 जायसर रावलो सांजचो थंयसर. म्हटल्यार हेणी म्हाजो फोन नंबर येयल्लो, तुका मिस कॉल करता म्हणून. मिस कॉलूय दिवंक ना हेणी म्हाका. सो ताका 7 जायसर रावलो हांव. सांजाची 9 जाली, 9ची 10 जाली. सो हांवें ते वचून स्टाफाक सेक्युरिटी घेताले हांगासर हॉटेलान, मातसो कोण आले पळय म्हणून. तो म्हणलेलो भितर कोणूच ना. सो म्हाकाय दिसलें की फ्रॉड जाला काय. सो तरी हांव एक वर रावलो. तो म्हणलेलो पळयता भितर कोण आहा बीन ना. तो मागीर कळलें मागीर कोण ना भितर म्हणून. तेंच्यांनी म्हाका सांगलें कोण ना बीन म्हणून. सो मागीर हांवें चिंतलें की आसूं म्हटलें, सोडून घाल म्हटलें. सो हांवें गाडी स्टार्ट मारली आनी येयलो घरा कडेन. सो म्हाजेन कॉन्टेक्ट बीन कांय नासलो. सो दुसरे दिसा हॉटेला कडेन आमचे येताले. ती म्हणटाली आपूण तुका एक अर्द्या वरान खंय सांगता. ते उपरांत म्हाका एक मेसेज येयली आमच्या ग्रुपार की मलेशाची की तेज्या कडेन फ्रॉडूच जाला म्हणून. आमच्या मयडेच्या हॉटेलान तो येयल्लो एकदा. अर्दें वर पयलीं येयलो आनी ताका तेंच्यांनी ताका सांगलें की तो PMOचो आपूण सेक्युरिटी ताका हें करपाक येयला. आपूण आतां 20 तारखेक कितें तरी हें आसा, एफी आसा, तेजें हें करपाक इनॉग्रेशन करपाक तो आपूण तो येवपाचो आहा PM. सो तेज्या खातीर तो आपूण थंयसर एरेंजमेंटाक येयला. मागीर तेंचे म्हाका तो येयलो, म्हाजी गाडी बूक केली मागीर तेंच्या हॉटेलान. मागीर घेवन गेलो ताका. तोय म्हाका मागीर म्हणालो की बाबा आपूण PMOचो सेक्युरिटी आपूण थंय येयला आनी 4 वरांचेर म्हाजी गाडी घेतली तेंच्यांनी. तर ते येयला आनी हॉटेल मैरामात थंय सोडलें हांवें ताका. सोडून मागीर फुडें गेलो, पार्किंग रावल्या उपरांत मागीर खूब वगत जालो. 4 वरां जावन गेली. मागीर 9:30 ताका सुमार फोन केलो हांवें. फोन केल्या उपरांत मागीर तो म्हणटा भैया मेरे को और टायम लगेगा, आप रुको. मतलब बरें जातात न्हू, मिटींग आहा म्हटल्यार. मागीर रावलो हांव 2 जायसर रावलो. 2 परत फोन केलो आनी ताका फोन उबारिना. 50 कॉलां मारली तरी उबारना. परत एकदां उखल्लो ताणें. मागीर 20 सेकंड उलयलो आनी भैया और टायम लगेगा मीटिंग में तो आप रुको म्हणून. मागीर परत म्हटल्यार रावलो. मागीर परत सकाळ जाली. सकाळ जाल्या उपरांत 7 जायसर रावलो. तो फोन मारता परत ताका कितें करता काय म्हणून. फोन कसोच उखलिना. मागीर म्हाका असो डावट येयलो की गेलो हांव मागीर तो हॉटेलान गेलो लॉजीन आनी रिसेप्शनाक विचारलें की बाबा अमको कस्टमर आसा तो आसा जाल्यार पळय.
मागीर ते म्हणा म्हाका एंटरटेन करनाले मागीर तुमी CCTV कॅमेरा पळया म्हणलें कशें कितें आहा तें ना आमी तशें पळोवंक शकना म्हणलें बरें पुलीस येयल्यार करतले न्ही हय ते येतले तेंचे ऑर्डर आसा जाल्यार आमी करता म्हणलें गेलो हांव फुडें मिरामार सर्कलार गेलो आनी तसो 2 पुलीस येयल्ले तांकां घेवन मागीर हांव थंय येयलो हितून मिरामार हॉटेलार येयलो उपरांत मागीर म्हणा तेंच्यांनी CCTV कॅमेरा हे केले चॅक केलो मागीर तो 7 सुमार अर्देवर रावन थंयसर हॉटेलाची गाडयेची किंवाची घेवन तो कालो येयलो म्हणून सांगलें तेंच्यांनी आनी परत ते मेळटलो म्हणून म्हाका हांव थंय येयलो डायरेक्ट कानोय हॉटेलार तो येत जाल्यार तसो तो पत्तोच ना मागीर पळयत जाल्यार मागीर दिपेशान सांगला हांवें अशें घडलां कोणूय येता सरकारूय जावूंय म्हणून आमचो गोंयचो फायदो घेता आनी खंय तरी आयज आमचे गोंयचेंय नांव पिड्यार जाता आमचे PMOचेंय नांव पिड्यार जाता कित्याक हो बरो न्हेसता बरी चेन बीन घालून VIP हो भोंवता आनी आमचे PMOचे सेक्युरिटी इंचार्ज म्हणून तो नांव पिड्यार करता खंय तरी आमचे प्रधानमंत्रीचें नांव पिड्यार करता कसो म्हाका दिसता तेन्ना आमचो होम मिनिस्टर जो आमचो CM सर आसा तेणी तेजेर हे घेवपाची गरज आसा आनी व्हडलो इश्यू आसा सिरियस इश्यू आसा हो कित्याक आयज आमचे खंय तरी आमकां टॅक्सीकारांक डिफेम करपाक खूब प्रयत्न जाता मात तरी आमी टॅक्सी भाव म्हणून आमी खूब इश्यू आमी हायलायट करता मिडियाक केन्ना गरज आसता पळय खंय कितें इनजस्टीस जाता तेन्ना आमी न्यूज सर्क्युलेट करता व्हिडियो सर्क्युलेट करता आमचे टॅक्सी भाव खूब बरें काम करता आनी तेका लागून आयज हो सुद्दां इश्यू भरपूर सिरियस जाल्लो आसा तेका लागून आमी PIक आतां मेवळे PIक सांगले तेजेर नेसेसरी एक्शन घे म्हणून तो मुद्दामून सांगता न्ही की आपूण PMOचो सिक्युरिटी म्हणून खंय तरी आमच्या PMाची हांगासर एक हे आता की आपूण PMOचो सिक्युरिटी जावन अशें करता गोंयान येवन म्हणून म्हणजे PMाचें नांव आमचें खंय तरी बदनाम केल्ल्या भशेन जाता म्हणून आमी खंय तरी हे टॅक्सीकारांचेर जाय तितली हे येता एलिगेशनां येता पण फाल्यां सकाळीं हे एलिगेशन ही येवपाक नाका की आमी नांव पिड्ड्यार केला PMचे हेजे सेक्युरिटीच्या म्हणून त्या खातीर मुद्दामून जो ते सांगला तेच्या फोटोआ सकट तेच्या फोन नंबरा सकट आमी एक तेजेर एक कंप्लेंट केल्ली आसा आनी PIक आमी लिटरली सांगलेलें आसा आजूय सांगला की हेची बेगिना बेगीन जी आसा पळय कारवाई करात आनी तेका धरात आनी कोण तो एक्झॅक्टली तो तुमी पळयात म्हणून खूब जाणांक तोपयो घालता पूण हांव प्रत्यक्ष उलोवंक येयला म्हणटात आमचे टॅक्सीकारांचे कित्याक भोवतेक टॅक्सीकारांक करता हे म्हणून बाकीचे कोण कितें आसा पळय तेंच्यांनी आपली कंप्लेंट दिवची पूण जेन्ना हे सर्वसामान्य टॅक्सीकार दिसाक सोडटा आनी आतां तुमी पळयलात भाडी तितली ना आनी जर तर असो एकटो मनीस अनवळखी मनीस जर असो करपाक लागलो येवन जाल्यार प्रॉब्लम जातले आनी प्रॉब्लम आमकां लुट्टा म्हणून न्हू प्रॉब्लम हांगा इतलो आसा की तो PMOचो सेक्युरिटी म्हणून सांगता आनी भोंवता म्हणून तेका पयशे जाल्यार दिसता पूण दिसता तशें नासता न्ही रे त्या खातीरच मुद्दामून PI कडेन आयिल्ले की हेचेर बेगींतल्या बेगीन ताबडतोब एक्शन घेयात म्हणून आमच्या PIन सांगलेलें आसा की आपूण हे ऑलरेडी कारवाई केल्या ऑलरेडी DYSP कडेन उलयला आनी हेजे फुडली जी कारवाई आसा करता आनी तेका बेगींतल्या बेगीन धरपाचो प्रयत्न करता कितले दीस जाले हे प्रकरण चालू आहा तर आतां जवळ जवळ 3 दीस आयज 4थो दीस आनी अजून गोंयान आसा तो खंय आज सुद्दां कोणी म्हणटा पळयला पण आज सुद्दां गोंयान आसा म्हणटा पण अजून तांकां मेळना लोकल टॅक्सीकार जे आसात तांकां खंय तरी एक अज्ञात व्यक्ती कोण आसा पळय तो लुट्टा आतां लुट्टा म्हणत जाल्यार कशा तरेन ते तुमकां आमी एक फूल डिटेल हेची सांगता एक कोण तरी मनीस जो आसा तेजें नांव जावन आसा श्रीरंग म्हणून हो सध्या खंय गोंयान सध्या पावलेलो आसा आनी गोंयान वेगवेगळ्या ठिकाणी तो एका 5 स्टार हॉटेलांनी स्टे करता रावता आनी सांगता की आपूण PMOचो सेक्युरिटी इंचार्ज म्हणून तुमकां परत एकदा सांगता तो सांगता हॉटेलांनी आनी टॅक्सीकारांक की आपूण PMOचो सेक्युरिटी इंचार्ज म्हणून अशा तरेन तो हॉटेलांनी स्टे करता आनी हॉटेलांनी रावल्या उपरांत तो जे टॅक्सीकार जे आसात लोकल टॅक्सीकार तेंच्या कडल्यान गाडी भाड्याक घेता 4 वरांक 8 वरांक आनी तांकां सांगता की आपल्याक गाडी जाय भाडे आसा म्हणून कलंगूटच्यान तो थेट मडगांव व्हरता आनी मडगांव व्हरून सांगता की सेक्युरिटी इंचार्ज आसा पळय तेचे कितें तरी मॅनेजमेंट करूंक जाय मिटींग आसा मिटिंगाचे अरेंजमेंट करूंक जाय अशा तरेन तो सांगून तांकां गाडी तेंची भाड्याक घेवन वयता आनी तांकां खंय तरी लुट्टा तेंचे जे भाडे जे आसात पळय ते किलोमिटराचे वायज आसा 80 किलोमिटर 90 किलोमिटर अशें तेंचे भाडे आसा आनी वराच्या हिशोबान जर म्हणीत जाल्यार 3-4 हजारां मेरेन तेंचे जाता आनी त्याच प्रमाणे ज्या तो हॉटेलांनी रावता तेंचो टोटल जो चार्ज आसा पळय तो कमीत कमी 18,000 20,000 जाता
पूण तो तांकां त्यांचे जे रेंट आसा पळय रावता ज्या हॉटेलान तांकां तो पे करिना, तांकां हॉटेलांकूय तो लुटता आनी ना म्हणत जाल्यार टॅक्सीकारांकूय तो लुटता. आता कमीत कमी ना म्हणत जाल्यार 10 ते 12 टॅक्सीकारांक त्याने सद्या मेरेन लुटलेले आसात. आता ह्या टॅक्सीकारान कमीत कमी आख्या गोंयभर ना म्हणत जाल्यार कलंगूट पुलीस स्टेशन, पणजे पुलीस स्टेशन व मडगांव पुलीस स्टेशनार हेचेर कंप्लेन केल्ली आसा. आता हो जो मनीस आसा हो डिस्क्रिप्शन त्याचे जर म्हणत जाल्यार एक सूट, ब्लॅक कलराचो सूट घालून भोंवता, ज्या तरेन एक सेक्युरिटी गार्ड भोंवता पळय त्या तरेन तो भोंवता. आणि लोकांक अशें दिसता व टॅक्सीकारांक अशें दिसता की तो खरोच एक पीएमओचो सेक्युरिटी आसा म्हणून. अशे तरेन तो भोंवता, तांकां तेचेर काय डावटूय येना की तो मनीस कोण आसा. पूण मागता पुलिसां कडेन की जाता तितल्या बेगिना हेचेर कारवाई करची म्हणून, की तो सध्या कलंगूट ह्या भागान वा आख्या गोंयच्या जायत्या ठिकाणी तो सध्या भोंवता आनी सांगता की आपूण पीएमओचो सेक्युरिटी इन्चार्ज म्हणून. ही एक सगळ्यात व्हडली गोष्ट सध्या गोंयान आसा की तो सांगता की आपूण पीएमओचो सेक्युरिटी इन्चार्ज. सो जाता तितल्या बेगिना पुलिसां कडेन रिक्वेस्ट आसा की ताका खंय ना खंय धरून हाडचो आनी तेचेर कितें तरी कडक कारवाई करची. ह्या कारणाक लागून सध्या जे लोकल टॅक्सीकार जे आसा त्यांच्यानी सध्या कलंगूट पुलीस स्टेशनार हेचेर कंप्लेनी केल्ली आसा. आणि आता ते सध्या जे हांगासरले इन्चार्ज जे आसा PI परेश नायक तांकां सध्या हे सगळे टॅक्सीकार सध्या मेळपा खातीर येयलेले आसा. हेचेर जितली अपडेट आनी आमकां मेळत रावतली तितली अपडेट आमी सदांच तुमच्या समोर घेवन येतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, कलंगूटच्यान.